येस येस सर. म्हाका दिसता आयज रवीच्या रुपान गोंयचो एक मोठो नेतो आमच्यांतल्यान पयस गेलो. रवी हो खंयच्याच पक्षाचो नाशिल्लो, पूण रवी हो गोंयचो नेतो आशिल्लो. पर्टिक्युलरली हांवूय भंडारी समाजांतलो आनी भंडारी समाजान तांकां जो आदर आशिल्लो आनी भंडारी समाजान तांकां ज्या तरेन आमी पळयताले. म्हाका 12 तारीख गोंयच्या भंडारी लिडर्सांचो सत्कार जालो. गोंयच्या भंडारी लिडर्सांचो सत्कार देवरुद्रेश्वर देवस्थानान जालो आनी म्हाका एक सांगन दिसता की तो सत्काराची डेट आशिल्ली 24-25 तारीख कशी तरी करपा आशिल्ली. ती खंय ना खंय तरी एक मनान आयली आनी आमी म्हणलें की बेगीन करया आनी 12 तारीखेक ती दवरली. तांचो जो आशिर्वाद आमकां मेळ्ळो 12 तारीख त्या दिसा ताणें आमकां आपयलो कुशीकूय बसयलो आनी म्हणलें की कितें चल्लां रे गोंयांत तें देवाचो आशिर्वाद आसा. म्हाका खबर नाशिल्ली की ती तांची शेवटची उतरां आसतली आनी तांची शेवटचो आशिर्वाद आसतलो. इट्स अ बीग लॉस नॉट जस्ट टू गोवन पॉलिटिक्स बट ऑल्सो टू आवर समाज हू लुक्ड अपॉन हिम ऑलवेज. वी ऑल ऑफ अस लुक्ड अपॉन हिम आनी तांचो आशिर्वाद आमचेर सदांच आसतालो. ताणें केन्नाच पळयलें ना की आमी खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचे ते आनी अशें न्ही की हांव आपाचो आसा म्हणून की म्हाका थंय पयस दवरप. आपूण आडोवन बसप, कुशीक बसप आनी गजाली सांगप आनी तांची ती मुश्कील तांचे ते जोक्स मारपाची स्टायल समथींग वी आर गोइंग टू डियरली एंड गोइंग टू मिस इट एब्सोल्युटली. इट्स अ बीग लॉस टू गोवा टुडे. आय थिंक सरकारान इमिजिएटली बॉडी जाहीर करून गोंयांत एक दिसाची तरी सुटी दिवपाक जाय. कारण ही इज नॉट जस्ट अ लिडर ऑफ BJP ऑर मिनिस्टर ऑफ BJP बट लिडर ऑफ गोवा. आमी म्हजे तर्फे ड्यू रिस्पेक्ट टू हिम अँड आम आदमी पक्षा तर्फे आमी मागणी करता सरकारा कडेन की इमिजिएट दुखवटो जाहीर करून एक दिसाची सुटी डिक्लेअर करची तांच्या आदारान. अनुगत रेल्वे आमचे बरोबर आज आसा. आमी सकाळी डिस्कशनूय केल्ले आनी MLAs आर लिडर्स वील पे ड्यू रिस्पेक्ट टू हिम एज आय सेड.